देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक म्हज्या बापाचे उपादेस पाळन तुमी जियेशात जाल्यार तुमी म्हज्या मोगांत रावतल्यात. वै भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत रावोंक आपणे दिलां. आनी केदाळा आमी देवाचो मोग करता, बापाचो मोग पयलें समजता. तो समजूंक जेजू क्रिस्त मात्र कारण जावन आसा. जेजू क्रिस्ताची कृपा मात्र आमकां बापाचो मोग कळीत करता. आनी एका मनशाचो मोग आमी करीचे जाल्यार तो कोण म्हणून जाणा जायचे आनी ताची सेवा करीचे जाल्यार तो कोण म्हणून जाणा जायनासतना ताचो त्याग, ताचो सॅक्रिफीस, ताची दया अर्थ जायनासतना त्या मनशाचो मोग करूंक जायना ह्या संवसारांत आमकां कळीत आसा. तर भाव भयणीनो, बापाचो मोग आमकां कळीत जायचे जाल्यार जेजू क्रिस्त कोण म्हणून आमकां कळीत जायचें. जेजू क्रिस्ताची कृपा कितें म्हणलें आमकां कळीत जायचें. तवळ मात्र बापाचो मोग आमकां अर्थ जाता. आनी बापाचो मोग करूंक जायचें जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करीचे. आनी तो पवित्र आत्मो जावन आसा सर्गीचो संतोश दिवचो. आनी जेजू क्रिस्त मुखारसून म्हणटा, तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. वय आमकां तो संतोष दिवंक व्हड संतोशाची खबर ती जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी ती संतोशाची खबर आमचे थंय भितर निवास करीचे जाल्यार तो संतोष, तो समाधान आमी आनंदान भरून आमी जियेचे जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार करीचे. देखूनच म्हणटा जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं दी म्हणून. वय भाव भयणीनो, आज त्रयेका देवाचें हजरपण आमचे थंय ताचो मोग करूंक आमकां साध्य जाता. ताचो मोग करचें म्हळ्यार कितें? ताचो मोग करचें म्हळ्यार ताचे उपादेस पाळचे जावन आसात. ताचे उपादेस कठीण न्हय, बगर ते बरे ते जावन आसात. आमकां सस्नीक जिविताक व्हरचें तसले जावन आसात. फर्स्ट जॉन पयलें जुवांवचें पत्र 5:3 थंयसर सांगता कितें म्हणून, देवाचे उपादेस पाळचे म्हळ्यार देवाचो मोग करचें म्हूण जावन आसा. वय देवान आमचो पयलो मोग केला. आमी न्हय देवाचो मोग केलो, बगर देवान आमचो पयलो मोग केला. वय देवाचो मोग करूंक जायचे जाल्यार जेजू क्रिस्तान केल्लो त्याग आमकां कळीत जायचे. आनी तो त्याग आमच्या काळजा मनांनी अर्थ करून दिवचो असो पवित्र आत्मो जावन आसा. वय भाव भयणीनो, आमी त्या पवित्र आत्म्याक आशेवया. बापाचो मोग आमच्या काळजांनी धराळ रितीन ओतूंक तो पवित्र आत्मो कारण जावन आसा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:5 थंयसर सांगता, तो धराळ रितीन आमच्या काळजा मनांनी तो वता. वय तो पवित्र आत्मो मात्र आज बापाचो मोग करूंक म्हाका जायचे जाल्यार ते पवित्र आत्म्याचे नियम म्हज्या काळजा मनांनी खंचयचे. आनी बाप म्हणटा हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8 थंयसर सांगता, ती नियमां तांच्या काळजांत हांव बरयतलो. ती नियमां असली नियमां कित्याक ती नियमां दिल्यान, कित्याक तांची पातकां हांव उडासाक हाडचो ना म्हणटा. वय भाव भयणीनो, केदाळा जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमी धुवन नितळ जावन जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरता. थवळ आमकां नवे नियम पवित्र आत्मो आमकां हाडटा आनी ते नियम आमच्या काळजा मनांनी जेजू क्रिस्त खंचयता. आज जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव, जेजू क्रिस्ताचो मोग करीचे जाल्यार, बापाचो मोग म्हाका समजून बापाच्या मोगांत हांवें रावचें जाल्यार खंडीत ताचे उपादेस पाळीचे. आनी ते कठीण न्हय, बगर मोगान बापाचोय मोग करूंक जाता आनी पेल्याचोय मोग करूंक आमकां साध्य जाता. आमेन.